नमस्कार. म्हजें नांव दत्ता शंभू नायक, गांवठण प्रियोळ गोवा. हांगा आमी दर वर्षी प्रमाणे आमच्या घरान गणपती कडेन माटोळी सजयता आनी गेली आमी 13 वर्सां माटोळी मोठ्या प्रमाणात माटोळी बांदता. ह्या वर्सा सुद्दां आमी आमची माटोळी बांदलेली आसा आनी आमच्या ह्या अंदूच्या माटोळेक आमी आई गांवशिकान मडकयची नवदुर्गा देवीची आमी हांगा तशी प्रकट स्थानाचेर देठली न्हेसोवन जी तिची थंय प्रतिमा आसा त्याच तशीच प्रतिमांनी आमी आमच्या माटोळेन हांगा साकारलेली आसा. आनी ही गांवशिकानाची एक काणी म्हळ्यार ती गांवशी गांवांतल्यान तळेखोल पारंपारीक ह्या गांवांत थंय प्रकट जाल्ली आशिल्ली तशी आसा. तशीच आमी तिका हांगा आमच्या माटोळेन सजयल्या आनी तिची पूर्ण जी कितें हिस्ट्री आसा पळय ती सुद्दां आमी हांगा दवरलेली आसा जेणे करून ती सगळ्यांक पावची म्हणून. आनी देठली ही एक आमचे पारंपारीक लोकांचे एक न्हेसपाचो एक साडी न्हेसपाचो एक प्रकार तो आमी हांगा आमच्या माटोळेन दाखोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. आनी ह्या वर्सा आमी आमच्या माटोळेन 340 प्रकारच्यो वेगवेगळी फळफळावळ बांदलेली आसा. आनी माटोळी बांदता आसतनाच आमी आमची बाकीची जी सजावट आसा तितून आमी 4 खांबे जे देवळांनी आसता त्या तरेचे आमी खांबे आमी आमच्या माटोळेन हांगा सजयल्ले आसा. आनी तेजेर वयर खांबाच्या वयर जे हे आसा ते आडवे जे ब्लॉक आसा ते सुद्दां आमी हांगा दाखयल्ले आसा. आनी तांकां आमी खांबे सजयतना तांचो वापर केल्लो आसा तो म्हणटा तो आमी आंब्याची बी तिका आमी कातो म्हणटा, थोडे तिका कोय म्हणटा, पारी म्हणटा, ती आमी हांगा वेगवेगळ्या प्रकारचे आंब्याचे म्हणजे तितून आमची गोठां जी आमी लोकली कुळागरांनी बी मेळटा ती, नंतर आमचो मानकुराद आंबो, नंतर हापूस, निलम, मल्लिका, तोतापुरी, निलम असे खूबशे आंब्याचे जे जातीचे जे प्रकार आसा पळय ते आमी आमच्या खांब्यांक आमी तेंचे ज्यो पारी आसा त्यो हांगा वापरलेल्यो आसा आनी ते खांबे सजयल्या.